नमस्कार, हांव संतोष गांवकर. म्हाजे बरोबर आमचे सांगे एसटी बांधव आसा, नानू भाऊ आसा, दोतोर एडवोकेट आसा, चंद्रकांत बाब आसा, अनिल काकोडकर आनी भरत महेश. तुमचे बी स्वागत करता. तर आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणजे कितें, गेल्ल्या फाटल्या 4 दिसाक पेपराचेर एक आवट जाल्लो की आमकां 4 मतदारसंघ एसटी बांधवांक जे आमचे मागणी आसले खूब वर्सांचे, ते पेपरार आवट जाले की 4 मतदारसंघ आमकां रिजर्वेशन मेळटा. पूण हालींच काल पयर पेपराचेर तेजेर एक बातमी येवपाक लागली की सांगेचे जो पळय एसटी रिजर्वेशन आसा ताका खंय तरी कोणाच्या पोटांत दुखल्या आनी ताका आमी अपोज करतले असो पेपराचेर न्यूज येता. तो पेपराचेर न्यूज येता ते खरेंच मनशान म्हणलां काय काय आमकां खबर ना, पूण पेपराचेर न्यूज येयला त्या प्रमाणे आमी हांगा क्लॅरिफिकेशन करपाक सोदतात. कारण 2012 आमचें आंदोलन जालें, मोठें आंदोलन जालें, बाळ्ळी जालें, त्याचे 11. त्याचे पयलीं सुद्दां आमी 20 वर्सांच्यान आमी ह्या मागणी मागत आसले, पूण थंयच्यान एक वेळ वेगळो जाल्लो आनी तेन्ना 12 मागणी आमकां सरकारान दिल्यो. आनी खूब वर्सांनी 14 वर्सांनी कशें जावं ह्या सरकारान, हांव प्रमोद सरकाराचे म्हणजे सीएम आसा तेचे अभिनंदन करता आनी तांकां देव बरें कर म्हणटा. तेणे आमकां जर रितसर रिजर्वेशन दिला जाल्यार तेजे स्वागतच आसा. पूण कोण तरी पोटांत दुखले मनीस की आपल्या फाटल्यान एसटी समाजाचे 12 पंच आसात, कोण तरी 5 सरपंच आसात आनी तांकां ते विरोध करपाक सोदतात. ह्या मतदारसंघात हेच्या रिजर्वेशनाक तांकां विरोध करपाक सोदतात. तर हांव ह्या माध्यमांतल्यान एकूच सांगूंक सोदता की आमचे एसटी बांधव आसा ऑल ओव्हर गोवाचे, कोणाकच हे जे रिजर्वेशन आसा कोणीच म्हाका दिसता ऑन स्टेजीचेर कोणीच ताका विरोध करचो ना आनी कोणाक त्या विरोधान ना, सगळ्यांक जाय आसा. म्हणून आमी ते आंदोलन केल्ले. आनी तशें करून समज जर ह्या पेपराचेर येयला त्या प्रमाणे समज जर खरेंच आसा जाल्यार हांव त्या एसटी बांधवां कडेन रिक्वेस्ट करता, हात जोडून नमस्कार करता की तेणे बाबा येवचें आनी प्रेस कॉन्फरन्साक सांगचें की आमकां हे एसटी रिजर्वेशन नाका आनी कित्याक नाका तेंय बी सांगचें. कारण ते रिजर्वेशनाचो ह्या मागण्या लागून आमी खंय तरी कोणाच्या भावाक, कोणा घोवाक, कोणा बापायक अशें जे भुरग्याक, कोणाल्या भुरग्यांक आमी बलिदान दिल्लें आहा, आमचे खातीर तेणें बलिदान दिल्लें आहा आनी ते आमकां पाप लागतले मोठे. म्हणून परत एकदा रिक्वेस्ट करता की हे जे कोण बांधव जर आसात आमचे एसटी समाजाचे जाल्यार तेंच्यांनी परत एकदा सांगता प्रेस कॉन्फरन्स घेवचे आनी आमकां सांगून दिवचें, आमकां दाखोवन दिवचें की बाबा आमकां तें नाका आसलो. देव बरें करूं. नमस्कार. आयची प्रेस आपोवपाचो मुद्दो बाब संतोष गांवकारान सगळ्यांक सांगिल्लो आसा. आतां जशें म्हणटा तशें की 2 तारखेच्या पेपरार एक न्यूज प्रेस जालो की एसटीचे 5 सरपंच आनी 22 पंच हे खंय आतांच्या विद्यमान आमदाराक खंय पूर्ण सपोर्ट आसा आनी तो सपोर्ट कित्या खातीर तर रिजर्वेशन सांग्यार जावपाक जायना हाचे खातीर असो म्हणून एक न्यूज आसा. आतां हे पळय सुरवात जी पळय आसा ती 2003 आमकां एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो. 2003 ते 2011 ह्या मेरेन संघर्श करून 11 एक मोठें आंदोलन करचें पडलें. त्या आंदोलनात आमचे 2 जाण भाव सोंपले. तरी आसतना जे लॉंग पेंडिंग जो पळय आमचो डिमांड आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर एसटी इन गोवा तो फुलफील जावपाचो आज खंय तरी एक मार्ग उगडसो दिसता. त्या वेळाचेर आज सांग्यार अशी दिसून येता की सांगे रिजर्वेशना भितर येता आनी जर रिजर्वेशन जालें जाल्यार सांगे तालुको रिजर्वेशना आसतलो. अशा वेळाचेर कोण तरी एक वेगळो विचार करून लोकांक एक दिशाभूल करूं सोदता की म्हणपाक की बाबा सांग्यार रिजर्वेशन आमी जावपाक दिवचे नात आनी जर जालें जाल्यार ताका आमचो विरोध आसतलो. आतां म्हाका दिसता की जे आंदोलन 2011 जालें त्या आंदोलनाक सांग्या वेल्यान मॅक्झिमम लोकांनी ताका सपोर्ट केल्लो आनी मॅक्झिमम लोक त्या आंदोलनाक भागी बीन जाल्ले. अशा वेळाचेर सांग्या वेल्यान ह्या एसटी रिजर्वेशनाक खंयच्या परिस्थितीक अपोज जावचो ना आनी एकूय आमचो एसटी बांधव ह्या एसटी रिजर्वेशनाक अपोज करचो ना अशें आमकां तरी विश्वास आसा. हो पेपराचेर न्यूज जाल्या नंतर आमी आमची परीन सगळ्या चौकशी केली की बाबा हे कोण पंच किंवा कोण सरपंच असो एकूय मनीस आमकां मेळना जो मनीस ह्या एसटी रिजर्वेशनाक अपोज करता. पण पेपरार न्यूज आयला ताचे वेल्यान आमी लोकांक सांगपाक सोदतात, सांगीकाराक लोकांक सांगपाक सोदतात, त्याच बरोबर आमच्या गोंयभर एसटी भावांक सांगपाक सोदतात की जर अशें म्हणया की आज सांग्यार खंयच्या एसटी भावाक समज जर हे विरोधान वचपाक जाय ताका एसटीक जे रिजर्वेशन मेळटा तें समज रिजर्वेशन नाका
जाल्यार तांणी मुखार येवन जशें संतोशान म्हणटा तशें मुखार येवन एक प्रेस घेवची किंवा मुखार येवन सांगचें की बाबरे आमकां अमके अमके रिजर्वेशन नाका. जर तुका रिजर्वेशन नाका तर कित्याक नाका ती बी स्पश्टीकरण त्या पंचांनी किंवा त्या सरपंचांनी दिवचें जर तांगेलो विरोध आसा जाल्यार. त्याच बरोबर अशें म्हणया की पेपरार न्यूज जाता कोणाचें तर कोणाचें उतर आयलें आसतलें. जर सुभाष फळदेसाय दिसता जो आमचो आमदार आसा की ताका एसटीच्या पंचांचो किंवा सरपंचाचो फूल सपोर्ट आसा ताणी येवन ती नांव डिस्क्लोज करची बाबा ह्या पंचायतीचो हो सरपंच किंवा हो पंच हो आपल्या बरोबर फूल सपोर्टान आसा आनी ताका एसटी रिजर्वेशन नाका. अशी जर गोष्टी जर मुखार येवन जर जाल्यो एक सुभाष फळदेसाय कडल्यान किंवा आमचे जे एसटीचे भाव जे पंच आणि सरपंच आसा तांचे कडल्यान जाल्यारच अशा अफवाचेर आमी विश्वास दवरतले आणि सांग्यावेले लोक ताचेर विश्वास दवरतले. ताचेर मुखार कितें विचार करपाचो तो विचार सांग्यावेले टोटल एसटी बांधव करतले. पण म्हाका दिसता की एकूय असो एसटी बांधव ना जो बांधव ह्या रिजर्वेशनाक अपोज करता. फक्त एक वार तयार करपाची ही गोष्ट आज सांग्यार घडल्या की कोणी तरी एक चूड पेटोवन घालची आणि तो व्हडलो उज पेटचो आणि ताचो फायदो आपल्या जावचो. ते कदापि शक्य जावची ना. एकूय एसटी बांधव ताका सपोर्ट करचो ना आणि रिजर्वेशनाक कोणूच विरोध करचो ना अशी म्हाका तरी दिसता.